गडाचो संवर्धन आणि संरक्षण करपा खातीर जो ठराव वास्कोचे माननीय आमदार दाजी साळकार हांणी मांडला आणि सरकारान तो अधिसूचित करपाची ऐतिहासीक घोशणा आयज केल्या. आयज आमचे बरोबर आसा वास्कोचे माननीय आमदार दाजी साळकर साहेब. ते आमकां ठरावाच्या संदर्भात सांगतले. सगळ्यात पयलीं फाटीं जेन्ना असेंब्ली सेशन चालू आशिल्लें हांवें 0 आवर मेन्शन केल्लें, म्हणजे फक्त मेन्शन केल्लें आनी मागीर ठराव घालतकूच सगळ्या लोकांचे सपोर्ट मेळटा, सरकाराचो सपोर्ट मेळटा, सरकाराचें आश्वासन मेळटा, म्हणून हांवें हो ठराव मांडिल्लो. आनी मर्दनगड हे संभाजी महाराजांचे शौर्याचे, तांचे पराक्रमाचे एक साक्षीदार आशिल्लें प्रतीक आसा आनी तें ताचें संरक्षण करप म्हाका दिसता खूब गरजेचें आशिल्लें. आनी त्या खातीर आज आमी आज ठराव त्या खातीरूच मांडलो. आमकां सगळ्यांक खबर आसा संभाजी महाराज, छत्रपती संभाजी महाराज हे जेन्ना गोंयान आयले आनी जे बाकीच्यो सगळ्यो हांव रिपीट करना गोश्टी, पूण जेन्ना ते आयले आनी तांकां दिसलें की फोंड्याचो फूट किल्लो आमी म्हणटा ताज्या परस वयर मर्दनगडार वेवस्थीत रित्या आपलें नियोजन करपा खातीर, देखरेख करपा खातीर बांदपाक जाय आनी मर्दनगडार तांणी बांदलें किल्लो. संभाजी महाराजांचो स्वता बांदिल्लो हो एक किल्लो गोंयांतलो आशिल्लो. म्हणजे संभाजी महाराज आमी सगळेच जाणा की वेगळे वेगळे विजय प्राप्त करून ताणें वेगळे वेगळे गड हे जिखिल्ले आसा, पूण हो ताणें स्वता बांदिल्लो किल्लो, स्वता ते हांगा एक म्हयनोभर राविल्ले अशे हो गड आशिल्लो. काळांतरान पुर्तुगीजान तो आपलो गव्हर्नर थंय तांणी मारिल्लो म्हणून त्या रागान म्हणटा तसो ताजी इतली नासधूस केली, म्हणजे 19 वेळा सुरींग घालून तो उद्ध्वस्त केलो. म्हणजे संभाजी महाराजांचे नामोनिशान सोंपोवपाचे तांचो प्रयत्न आशिल्लो. तातूंत ते तेन्ना खरें ठरलें. म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे मर्दनगड संवर्धन समितीचे, की ताणें हो आमचे नजरेक हाडून दिलो आनी आमकां दिसलें की फुडल्या पिळगेक सपोज आमचे हिस्ट्री, आमचे पास्ट हें कळपाक जाय आनी तांचे भितर ती संभाजी महाराजा विरुद्ध, म्हणजे छत्रपती संभाजी महाराजान गोंया खातीर कितें केलां, नाजाल्यार आमच्या धर्मा खातीर कितें केलां, आमची संस्कृती राखपा खातीर कितें केलां हें सगळें कळपाक जाय जाल्यार हाचें संवर्धन करप खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लें. त्या इश्टीन हांवें आज तो ठराव मांडलो आनी म्हाका खूब बरें दिसता की सगळ्या आमदारांनी, इवन ऑपोजिशन आमदारांनी ताजें गांभीर्य समजून, ताजें सिरियसनेस समजून तांणीय सपोर्ट दिलो. आनी आतां त्या सरकारा कडेन आमी मागणी केल्या की सगळ्यांत पयलो एक रस्तो थंय वयर वचपाचो तुमी करचो, जेणे करून फाल्यां आमकां कितेंय थंय करपाक जाय जाल्यार आमकां करपाक मेळटलें. म्हणून बरी मुर्ती छत्रपती संभाजी महाराजांची थंय आसची, अश्यो 2-3 गोश्टी आमी मागल्या. एक ऑथॉरिटी करची म्हणून, जशें महाराष्ट्रान केलां आनी युनेस्को कडेन फंड घेतला, ती ऑथॉरिटी करची आनी आमचे गोंयचे जितले किल्ले आसा तांचे प्रिजर्वेशना खातीर मोठ्या प्रमाणांत हातभार लावचो अशें आमी मागलां.